देवूळ बांदपाक जागो जो आमकां संपादन करून दिला, एक्वायर करून दिला, आमचे माननीय PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत हांचे आमी मना पासून आभार मानतात. हो जागो मेळून दिवपाक तांचे मोलाचें मार्गदर्शन, सहकार्य आनी पाठबळ आमकां मेळ्ळा. ह्या पवित्र कार्यात त्यांनी दिल्ल्या सहकार्या खातीर आमचो मंडळ ताचो मना पासून ऋणी आसा. आयज ही पत्रकार परिशद एकाच उद्देशान आमी ती म्हणजे गोंयच्या जनतेक श्री गणपतीच्या देवळाचे उबारणे खातीर आमच्या देणगी कुपनात जास्तीत जास्त खरेदी करून ह्या पवित्र कार्याक हातभार लावचो ही एक विनंती करपाक जाय. आमच्या देणगी कुपनाची मोहीम 28 फेब्रुवारीक सुरू जाल्ली आनी आज बसून आमकां बरो लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळा. समाजातल्या सगळ्या स्तरांतले सगळ्या धर्माच्या बांधवांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिला. लॉटरी आमच्यो घेतल्या. तशेंच ह्या पवित्र कार्याक योगदान दिल्ल्या प्रत्येक देणगीदाराक सार्वजनीक श्री गणेशोत्सव युवक मंडळ आकेच्या वतीन हांव मना पासून धन्यवाद दिता. तुमच्या सहकार्याक लागून आमचो आत्मविश्वास आनीकय वाडला आनी देवूळ बांदपाचें आमचें स्वप्न एक पावल आमचें फुडें आमचें पडलां सारकें. पूण देवूळ बांदपाचो, देवूळ उबारपाचो जो खर्चीक आनी प्रत्येक आमचे खर्चिकांतल्यान आमी परत एकदां गोंयच्या सगळ्या बांदवांक नमळाची विनंती करता की जास्तीत जास्त ही देणगी कुपनां घेवचीं आनी आमकां मोठो सहकार्य करचें. आज हांगा उपस्थित आशिल्ल्या प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी गोंयच्या प्रत्येक नागरिकांक विनंती करता की ह्या पुण्याच्या कार्यात सहभागी जावचे. तुमचें योगदान ल्हान आसो या व्हड, प्रत्येक योगदान श्री गणपतीचें देवूळ बांदपाक मोलाचें आसतलें. देव बरें करूं. हाचे फुडें आमची लॉटरीची म्हणजे देणगी कुपनाची जी कितें म्हायती आसा तो आमचे सेक्रेटरी दीपक गडेकर दितले. सार्वजनीक श्री गणेशोत्सव युवक मंडळ आके मडगांव हांचो सेक्रेटरी दीपक गडेकर ह्या नात्यान आतां तुमकां आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष श्री तुळशीदास कोरगांवकर हाणें सविस्तर सगळी म्हायती दिली. आदले CM तशेंच मडगांवचे आमदार श्री माननीय दिगंबर कामत, आतांचे PWD मिनिस्टर हांच्यांनी तो आमकां जागो उपलब्ध करून दिल्लो आनी त्या वेळाचेर आमी तो घेतिल्लो. पूण आतां आमी जें हें पावल फुडें घेतलां लॉटरी घालून ते लोकांक कळपाक की आमी बाबा हें लॉटरी घालून तें देवूळ बांदपाचो संकल्प केल्लो आसा. म्हणून तुमचे कडेन सगळ्या कडेन लोकां कडेन नम्र विनंती. लोकांनी आमकां भरपूर मदत केल्या, भरघोस मदत केल्या. सगळ्या धर्माच्या बांधवांनी काडून थंय तुगेले आमचे स्टॉल जे आसा आख्या पांडवा कपला कडेन थंय मदत केल्या. आमी वास्को, सांकळे, बिचोले वचून पणजे, म्हापसा, मागीर सावड्ड्या, मागीर काणकोण, पैंगीण अशे सगळे कडेन तिकेटी उपलब्ध केल्ल्यो आसा. तशेंच तुगेले आमी हेजे मुखारय बी आनी खंय उपलब्ध करपाचे आसात. हांगा गोंयांत अशी गणेशोत्सव मंडळां खूब आसा. दैवत एकूच सगळे कडेन गणपतीच पुजेक लायता. पूण आमी जे लॉटरीचे कुपन आहा ते लोकां कडेन विनंती की देवूळ बांदपाक लागून ही कुपनां आमी काडलेली आसा. ती आमची कुपनां सगळ्यांनी घेवची आनी हें देवूळ जावचें जो आमी संकल्प केल्लो आसा तो संकल्प आमचो परिपूर्ण जावचो अशें तुमचे कडेन कळकळीची विनंती. तशेंच आमी जेन्ना लॉटरी घालपाक गेले तशें 1-2 मंडळांनी आमकां सांगलें, जे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ आसा तांच्यांनी सांगलें की आमगेले बारीक लॉटरी पूण तुमच्यो ज्यो आसा तेयीच दवरात. आमचें कितें जाता इतलें योगदान आमी तुमकां दितात, तुमचेय लॉटरी खपयतात. जर समज देवाच्या कृपेन सगळ्यो लॉटरी आमच्यो खपल्यो जाल्यार तुमच्योय लॉटरी खपोवन आमी दितात. अशें म्हणजे हांव सांगूंक सोदतां ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान की बाकीचीं अशीं मंडळां आसा खुबशीं, आमची देवळां आसा, तेंचेय बी कोणाचें जर सहकार्य आसा हांव मिडियाक आमचो नंबर दितलो, मोबायल नंबर दूरध्वनी क्रमांक दितलो, तितूंतल्यान आमकां संपर्क करचो. तुमी आमचे कडेन येवपाची गरज ना, आमी तुमचे कडेन येता. फक्त आमकां एक कॉल केल्यार पुरो की अशी हांव तुमचे कडेन विनंती करता.
श्री सार्वजनीक गणेश उत्सव युवक मंडळ तर्फे की आमकां जाता इतली मदत करची, जे देवूळ जावचें भव्य की आमी प्लॅन बीन सगळो काडून सगळें करून केल्लें आसा. हे दुसरे फावटी आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी चडांत चड सगळ्या प्रेसाक विनंती की ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी ही जो आवाज आसा, जी आमची कितें विनवणी आसा, जी कितें आमची मागणी आसा आनी जे आमी कितें संकल्प केल्लो आसा तो सगळो आमच्या गोंयाभर सगळ्याक पावचो. तशेंच परदेशांत आसलेल्या कोणी आपल्यालें योगदान दिल्लें आसा, आमचे लॉटरी काडलेल्यो आसा, UK म्हण जावं तुगेले भायले दुबय खंयचेच कोणी फोन करून हें करून सगळ्यांक तेंकांय बी देव बरें करूं म्हणटा हांव. अशेंच आनी कोण तेंगेले मित्र मंडळी आसा कितें आसा तेंच्यांकूय सांगून तेंच्यांनी ह्यो आमगे लॉटरी काडच्यो. हांव सगळ्या देवा कडेन मागता की सगळ्यांक बरी सद्बुद्धी दिवची, सगळ्यांक बरें आरोग्य दिवचें. जे सगळे मंडळ आसा तेंचें सहकार्य आमकां मेळटलें अशें, सगळ्यांची चवथ बरी जावची. तशेंच तेंच्यांनी कितें लॉटरी बिटरी जर घातलेल्यो आहा त्यो तेंचेय खपचे, सगळें कार्य मंगलमय जावचें, सगळें शुभकार्य घडोवन येवचें अशें तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. जवळ 485 स्क्वेअर मिटर आमचें देवूळ आसा तें आनी एप्रॉक्सिमेट कॉस्ट आमी जाता ताजो एक 4.5 ते 5 करोड. लॉटरी घातल्या आमी 1.5 लाख लॉटरी घातल्या आनी एक प्रायज आसा लॉटरीचो कॉस्ट आसा 500 रुपया पर टिकेट. प्रायज आहे पळय फर्स्ट प्रायज जावन आसा 2 BHK फ्लॅट ओसिया कॉम्प्लेक्स ऑपोजीट रेल्वे स्टेशन. सेकंड प्रायज जावन आसा महिंद्रा B6. तशेंच थर्ड प्रायज जावन आसा थार, महिंद्रा थार. देन हुंडाय क्रेटा, सुझुकी विक्टोरियस, देन टॉयोटा हायरायडर, किया सेल्टोस, ग्रँड विटारा, हुंडाय वेनू, किया सोनेट, सुझुकी फॉक्स, स्कॉडा कायलॅक आनी टाटा नेक्सॉन, स्विफ्ट, ग्रँड I10 आनी वॅगनार अशी ही 15 गाडयो आनी एक फ्लॅट. आनी ताजे बरोबर कॅश प्रायजाय आसा प्रत्येक प्रायजा बरोबर. देवळाचें काम सुरू जालें ना. आमी जो जागो आसा सारको म्हणजे तो जागो असो आशिल्लो की बरोच दलदल आसा. तो आमी एक 2.5 मिटर 3 मिटर पसून भितरले सगळें काडला आनी हार्ड स्टार्टाक मेळटा थंयसर तो थंय पर्यंत आमी आतां रबल आनी मुरम बी भरून सारकें जमीन घट करून घेतल्या. आनी ती आमी कोविडाच्या टायमार जालें मागीर तें आमी बंद उरलें काम. आतां आमी ही चवथ जावन सुरू करपाचें आसा. जागोय आसा आमगेलो 5600 स्क्वेअर मिटर आसा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.